The primary health center at Sangem faces acute shortage of doctors. There are only 4 doctors to serve a population of about 35,000 people in the entire Sangem constituency. There is shortage of nurses, cook, X-ray technician. The ophthalmologist at Netravali has retired and not been replaced, nor is there an Ayurvedic doctor. हेराल्डान एक ग्राउंड झिरो केल्लो की जी सांग्यार जी हेल्थ फॅसिलिटी आसा खंय तरी सारकी तेजी परिस्थिती आसा बिकट आसा. जी बारीक बारीक ज्यो हेल्थ सेंटर आसात नेत्रावळी जावं वाडे जावं भाटी जावं ह्या जाग्यांनी खंय तरी डॉक्टर रेग्युलर नासून ते खंय तरी वीकली 1 दीस या 2 दीस अशें थंय वचून लोकांक ट्रिटमेंट दिताले. आनी आतां ती परिस्थिती जी आसा ही सेम आसा. आतां पळोवंक शकता हांव आसा सांग्यार जे मेन हेल्थ सेंटर आसा थंय हांगची परिस्थिती पळोवपाक गेली जाल्यार हांगा फक्त 4 डॉक्टर आसात आनी हे 4 डॉक्टर जे आसात हे 30 ते 35 हजार पॉप्युलेशना खातीर आसा. हेच डॉक्टर वीकली वेगवेगळ्या दिसांनी हे बाकीचे जी हेल्थ सेंटर आसा थंय वचून लोकांक ट्रिटमेंट दिता. आनी तशेंच बाकीचे स्टाफ हांगा खूब तरी कमी आसा. नर्सी जावं या कूक जावं हे सगळ्यांची शॉर्टेज आसा ह्या हॉस्पिटलांक. आनी आमी खंय तरी पळयतात की जेन्ना आमी चॅकअपाक येता आनी खंय तरी डॉक्टराचे खंय तरी प्रेझन्सी नासलेल्या कारणान आमी खंय तरी भडकतात आनी तांकां कितें कितें म्हणटात. पूण सपोज तेंची समज आमी हाल पळोवपाक गेले इतले हे थोडेशे दोतोर इतले लोकांक खंय तरी हँडल करता ही खरीच मोठी गोष्ट आसा. कारण शॉर्टेज आसून सुद्दां हे जे हॉस्पिटल आसा हे खंय तरी मॅनेज करता. हॉस्पिटलाचें कंडिशन कशें आहा तें आमी हा सांगे प्रायमरी हेल्थ सेंटर हांगा. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वाडे जे सांगे मतदारसंघ आसा वाडे थिंगा तो RMD आहा तो ना. सेकंड 2 दोतोर मिसींग आसा हे प्रायमरी हेल्थ सेंटरात 2 दोतोर मिसींग आसा. थर्ड एक कूक रांदता पळय जेवण त्या पेशंटाक तो एक कूक आसा एक कूक मिसींग आसा. मागीर एक्सरे टेक्निशियन जो आहा तो फक्त मंगळार आनी बुधवार येता आनी दुसरी कितें कोणाक कितें हात पांय मोडले जाल्यार आनी कांयच ना ऑप्शन. मशीन आसा म्हूण मनीस ना फकत 2 दीस अवेलेबल आसा. मागीर आय डॉक्टर हो जो दोळ्यां दोतोर आसलो तो लास्ट म्हयन्या रिटायर जाल्लो तेजो अजून रिप्लेसमेंटूय येवना. थर्ड सांगे आयुर्वेदीक डॉक्टर जो आहा नेत्रावळी तो अजून तो दोतोरूच ना. प्लस एक फार्मासियन आनी डॉक्टर जो ॲलोपॅथी आसा नेत्रावळी तोय अवेलेबल ना. आतां इतलो शॉर्टेज स्टाफ आसा सांग्यार. दोतोर आसा 4 आख्खे मतदारसंघात दोतोर आसा 4 आनी पॉप्युलेशन कितलें आसलें अरावंड 36-35,000 पॉप्युलेशन आहा. सो हे डॉक्टरांनी कशें ट्रीट करपाचें इतले शॉर्टेज स्टाफ घेवन ही हॉस्पिटल कशी चलोवपाची. ना हांगा सारके प्रॉपर मेडिसीन टायमार पावना ना हिंगा डॉक्टर्स अवेलेबल आसना कित्याक शॉर्टेज आसा. Also, the new primary health center, which was to get ready by April 2024, has not been handed over till June 2025. हें आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटर तुमी पळोवपाक शकता हांगा सायडीन न्यू प्रायमरी हेल्थ सेंटर बांदता. लास्ट 2024 एप्रील मार्च हेजे मदें हें हँडओवर आहलें. आतां 2025 जून जालो आजून तें हॉस्पिटल हँडओवर जायना. कित्याक लागून कारण कितें फंडींग ना पयशे ना गांव मंत्र्याक कांय खबरूच ना. हेजेर मातशें CMन लक्ष दिवपाचें आनी स्थानीक आमदार आहा तेणें हेजेर लक्ष दिवपाचें. ही सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ही हेल्थ मिनिस्टराची विश्वजीत राणे याची की हांगा येवन हांगा विजीट करून हांगची परिस्थिती कितें आसा हांगा कितली शॉर्टेज आसा कामगार कितें आसा हें सगळें पळोवपाची तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी. पूण अशें कांय जायना. हेल्थ मिनिस्टर आमी पळयतात की व्हडले व्हडले हॉस्पिटलांनी विजीट करता थंय तांकां कोण समज काम करना तांकां सस्पेंड करपाचें पळयता. पूण सस्पेंड न करता तेंची गरजो कितें आसा ह्यो पळोवपाची गरज आसा. तेंची कंप्लेनी कितें आसा ह्यो समजून घेवपाची गरज आसा आनी मागीर खंय तरी एक्शन घेवपाची गरज आसता. आतां हांगाच पळय सांग्यार इतली प्रॉब्लेम आसा तरी सुद्दां खंय तरी डॉक्टर मॅनेज करतात आनी लोकांक ट्रीट करता. सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंतान तशेंच हेल्थ मिनिस्टर आसात विश्वजीत राणे हेणें ही बारीक बारीक जी हॉस्पिटलां आसात सांगे कुर्चडे बाकीच्या जाग्यांनी थंय येवन पळोवन थंय कितें तेंची गरजे आसा तेंची प्रॉब्लेम आसा तेंचे गरजो कितें आसा हें सगळें येवन पळोवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरव सतरकर.